अरे आईचो विषय जचेर आम्ही नियाळ करताव तो जायते पावटी आम्ही नियाळ केला खरो, पूण आमच्या जिवितान सदांकाळ दिसून येवपाचो जेजूचे बोरे खोबरेचे पोरगोटणार जावया। पियेदाद सायबिणीन तशें केलें आनी आज ती म्हजे लागीं आनी तुजे लागीं मागता। म्हज्या पुता, म्हजे धुवे, जेजूची बोरी खबर परगटचो न्हय। जीम काव्यत्सल हें नांव कोणाचें काय तुमकां विचारलें जाल्यार चडशीं जाणां म्हाका म्हणटलीं कोण तो फादर, पूण आमी ताका सगल्यांनी पळयलां। पॅशन ऑफ क्रायस्ट हें पिक्चर सगल्यांनी आमी एक पावटी तरी पळयलां, थोड्यांनी सवार पावटी पळयलां। आनी जो जेजूची भुमिका कोत्ता ताचें नांव जीम काविट्झर। आतां हो जीम काविट्झर कातोलक मनीस तो बावतीज्म घेतलोलो, पूण तो आपल्याची घोवायकी दिता ह्या चलचित्रा सरभोंवतणी आपल्याक जेजू बद्दल कितें घडलें ताची। तो म्हणटा आपूण कातोल खरो, पूण खरो जेजूक हांव लागीं पावलो जेन्ना ह्या भुमिके खातीर फॉर दीस रोल हांव शिकूंक लागलो, वाचूंक लागलो, पवित्र पुस्तक वाचूंक लागलो आनी इतलो गूल जालो आनी म्हज्या मनान काळजांत इतलें गेलें की जेजून म्हजे पासत कितले सोंसले पळयते। आनी तो मागीर म्हणटा आपणें ही भुमिका करूंक हो पिक्चर सुरू जालें शुटींग पिक्चराची। आनी हें पिक्चराचें शुटींग चलता आसतना केन्ना केन्नाय मिसएप्स घडटात, एक्सिडंट जातात। एक एक पावट चाबूक जे सायडीक मारपाचें आसलें तो म्हणटा एक धाकटुलो कुडको आपल्याच्या आंगार पडलो, घावो जालो। केन्ना केन्नाय तो खुरीस उबारून वता आसतना मातशें सारकें जावंक ना कितें आनी एक पावटी म्हजो हात भायर सरलो, डिसलोकेट जालो सोल्जर। आनी आनीक एक व्हडली घोवाय दिता म्हणटा तो आनी एक विचित्र घडली की जेन्ना ह्या पिक्चराचें शुटींग चलतालें दोन पावटी लागींच खंय वीज पडले, लायटनींग स्ट्रक, आनी ताचो प्रभाव हाचेरूय जालो आनी हाका लागून ताका भलायके वाटेनूय मातशें ऑपरेशन वा करचें पडलें मागीर। पूण ही ताची घोवाय दिताना जायते तो सांगता शेवटाक अशें बरयता, जरी तर म्हाका एक्टींग करूंक इतलें दुखलें, इतले एके भाशेन चिंतुनूच म्हजें आंग शिरशिल्लें, जेजून म्हजे पासत कितें केलां पळय तें चिंतून जेजू कितलें भोगलें आसतलें, कितलें भोगलें आसतलें जेन्ना तो म्हजे पासत आपले कश्ट आनी मरण सोंसतालो। आनी हाका लागून म्हणटा आपूण अदीक बरो कातोल जावन वावुरतलो। ह्या जीम काविट्झरान आनीकूय जायते बायबला सरभोंवतणी रोल केल्या। सेंट पॉलाचे लास्ट इयर पिक्चर आयलेले तातूंत लुकासाची भुमिका जीम काविट्झरान केल्या। पूण कित्याक सांगली ताची खबर पळयात, हो एक एक्टर आपले कलेन तो जावन आहा माहीर, ही इज कितें म्हणटा रिनाउंड इन हीज एक्टींग प्रोवसीस, पूण तरी आसतना ह्या आपल्या एक्टिंगाचे कलान तो जेजूक परगट कोत्ता। आनी हें हांवें आनी तुवें करूंक जाय, कोणूय हांव जावं, शिकलोलो जावं, नेणार जावं, भुरगो जावं, तरणाटो जावं, बिजनस कोत्तलो जावं, गव्हर्मेंटाची नोकरी कोत्तलो जावं, घरांत हावज वायफ जावं वो आनी खंय काम कोत्तलो जावं, ज्या बेसांत हांव आसा तातूंत म्हज्यान जेजूक परगट करूंक जाता। आनी आज न्हू म्हाका खुशालकाय भोगता सांगूंक, खरेंच खुशालकाय भोगता सांगूंक जाय ती म्हजी भावां भयणां आनी कितलीं जाणां तुमचेच मोदे आसा, तुमच्या इकमती पोरमणे, तुमच्या हुशारकाये पोरमणे, इन युअर स्ट्रेंथ्स एंड इन युअर विकनसीस तुमी जेजूक परगट कोत्ता, तुमचे बसत देवाक दिनवासता। पूण जाय ते पावटी घडटा कितें, म्हाका सगल्या दुसऱ्या वस्तूंक टायम आहा, पूण घडये ही जेजूची बोरी खबर परगटूंक म्हाका जोड जाता, म्हाका टायम ना। आयच्या वाचपांनी या, आयची वाचपां ह्या विशया बद्दल कितें सांगतात जाल्यार पळोवया। पयलें वाचप बागियोन पावलोन एफेस्कारांक बरयल्ले चिटींतलें वाचप, पूण तें समजूंक हांव तुमकां आनीक एक कडेन वत्ता।
तिमोथीक बरयल्ले दुसरे चिठीन तिसऱ्या आवेस्वरान सोळावे बोडीन सेकंड तिमोथी 3:16 अहें मेळता. पवित्र पुस्तक उपकारता कित्या खातीर? शिकोवण दिवंक, सारकें हा तें सांगूंक, सारके वाटेन चलोवंक, आनी कोण मिस्टेक कोत्ता तेका करेक्ट करूंक. आतां हे घेवया आनी आयच्या पयल्या वाचपांत या. ह्या एफेसकारांक बरयल्ले चिठीन भागयोवन पावलू व्हडली शिकोवण दिता आनी सांगता कशे भशेन जेजू ह्या संवसारांत आयलो, कोश्ट मरण सोसले, बापा सोरशी पुनर्जिवन जालो, बापा सोरशी पोत्तून गेलो आनी ताच्या उजव्याक बसोन राजवटकी चलयता पळय ती. ही शिकोवण दिता, ही बरी खबर पोत्तून एफेसाक आसलेल्या लोकांक उगडास कोत्ता. मागीर तो तांकां एके भशेन सारके हा ते पोत्तून सांगता आनी तें म्हळ्यार कितें? तो तांकां वाकांटा तांच्या बावार्था खातीर. आदी ताणें तांकां शिकयलेली, तांकां बावतीज दिलोलो आनी बावार्थान जायती एफेसाक आसलेली थीर रावलेली सदांकाल. आनी भागयोवन पावलू तांकां म्हणटा, तुमच्या बावार्थांतल्यान म्हाका जेजूक परगटूंक अदीक बळ फावो जाला. आनी केन्ना आनी तांकां इल्लो करेक्टूय कोत्ता आनी म्हणटा, बोरमासो सोडिनाका. बोरमासो गरजेचो, जायत्यो वस्तू बोरमाशान फुडें वेता. घडये तांचो बोरमासो केन्ना केन्नाय आलतालो धोलतालो आसतलो. होप ना जावन घडये डिस्पेर जिवितान येयलेले आसतले. आनी ह्या टायमार हें करेक्शन तो तांकां कोत्ता. बोरे खोबरेंतल्यान भागयोवन पावलू तांकां जायतें शिकयता. बोरी खबर जेजूची परगट कोत्ता. आयचें शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक एकठांय केले आनी आज तो तांकां धाडटा. आनी धाडटा आसतना सांगता, जो कोण सोबे माजार म्हाका परगट कोत्ता ताची वाकडणी हांव देवदूता मदें देवदूता फुड्यान कोत्तलो. आनी जो कोण म्हाका सोबे माजार लोसता ताचे ताका हांव देवदूता फुडें ताचे वाटेच्यान कांयच उलोवचो ना, ओ लोसतलो. इश्टानो आनीक आनी कितें समजणी जाय? जो कोण देजूची खोबरेची परगटणी कोत्ता, बरे खोबरेची देव ताचे वाटेन उबो आसा, मागीर सदांच आमकां यश मेळूं. समटायम्स वी मे बी अनसक्सेसफूल, पूण जाका कोणाक जेजूचे बरे खोबरेचें पळोवंकूच ना. जेजूची बरी खबर उलोवंक आनी आयकूंक एक एक पावट लॉस दिसता. कोहले क्रिस्तांवपण काय? आनी मागीर थिंगा एक सेंटन्स आहा, सगळीं पातकां तुमकां भोगसोतली, पूण पवित्र आत्म्या आड जे पातोक तुमी खोत्तात तें तुमकां केन्नाच भोगसोचें ना. जायतीं जाणां म्हाका विचारता, हाजी समजणी कितें? फादर, पवित्र आत्म्या आड हे पातोक आहा पळय तें कितें? हें तें जेन्ना एका मनशाच्या फुड्यान देवाची कृपा देवाची काकलूत व्हांवत आसता आनी तरी आसतना हे देवाचे काकलुतीचेर तो फोंट मारता, तिका नेगार वेता, हाका म्हणटा सिन अगेन्स्ट द होली स्पिरिट. आतां आज हिंगा म्हजी आनी तुजी जबाबदारी वाडटा. कशी वाडटा? जायती मनशां हांसोर भोंवतणी हे भशेन ताच्या जिवितान घडये घडटा आसतलें. आनी हांव आसा जेजूच्या बरे खोबरेचो सांबाळणार, हांव आसा जो जेजूच्या शिकोवण्या प्रमाणे चलता पळय तो सादोय तांच्या काळजाचेर, सादोय तांच्या कानाचेर, सादोय तांच्या मनाचेर. आनी घडये जेजूची कृपा जेजूची काकलूत ती आपणायी आनी हें कोण तांकां ना फावो जाय. पियेदाद सायबिणीक मान दिवंक आमी आयल्यां. पियेदाद सायबिणीच्या जिवितान जी बोरेपणां तिणें अणभवलेली देवा कडची, जी बरी खबर तिणें सांबाळलेली ती परगट कोत्ता. आनी थोड्या वेळान आमी मागनिफिका तें गायन गायतलें, हांव म्हजो आत्मो सर्वेस्वराक वाखणटा. आतां हिंगा जें बोरेपण देवान तिचें सवे केलेले ताची ती गवाय दिता. मागीर काना गांवांत लग्ना वस्त्र्यांत वचूया, तिंगा लोजेक सांपडपाचो आहा गोराबो, पूण ती जाणां जेजू कोण पळय तो आनी ती जाणां जेजूच्यान कितें करूंक जाता पळय तें. तांकां वेता, कोणाक काम कोत्ता तांकां वेता आनी म्हणटा तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. ही बरी खबर जेजू बद्दल तांकां सांगता. इश्टानो आज द बेटन इज इन माय हँड. आज कार्य हें जेजूक परगटपाचें हांवें आनी तुवें करूंक जाय. आनी कशें करूंक आमी प्रयत्न कोत्तले? हांव जीम कावेत चलाची खबर सांगली आनी हांवें तुमकां सांगलें कशे भशेन हे पॅशन ऑफ क्रायस्ट ह्या पिक्चरान भुमिका कोत्ता आसतना तो जेजूक अदीक लागीं पावलो पळय तो. तुज्याय जिवितान जेजून कितें ना कितें तरी केलां,
ताच्याय जिवितान जेजून कितें ना कितें तरी केलां. ये आमी शेर करुया किरीत भाशेन भुरग्या सवे, किरीत भाशेन तरणाट्या सवे. आज जायती पावटी जायत्या जाणांक अव गॉड इज डिस्टंट कहो दिसता, पयस हा कहो दिसता. पूण जेन्ना हांव देवान म्हाका केलेल्या बोरेपणाची बोरे खोबरेची घोवाय दिता, तेन्ना हो देव जे भाशेन म्हाका लागीं हा तांकांय लागीं येतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. ताका लागून इश्टानो कितेंय बोरेपण तुमचे सवे केलां देवान, किरीत भाशेन वाडलेली हा तांकां सांगता, ल्हान जावं व्हड जावं हे तुमचे फॅमिली लागीं दुसऱ्या लागीं शेअर करात, ही घोवायकी दियात, आनी हे भाशेन आमी जेजूचे बोरे खोबरेची परगटणारां जावया. आनी एक वस्त सांगता, पळयात केन्ना केन्नाय न्हू जेजू बद्दल उलोवंक, धर्मा बद्दल उलोवंक आमकां लॉस दिसता. एक वस्तोरी म्हाका अशें म्हणटाली, फादर आमचो पादिगार हुशार आनी आयताराचो तो बरें सेरमांव सांगता. आनी हांव म्हज्या कामाच्या जाग्यार जेन्ना आमी जेवपाक बसता तेन्ना हें सेरमांव शेर कोत्ता दुसऱ्या लागीं, आनी तीं रावतात आयकोपाक ह्या आयताराक कितें सांगलां, ह्या आयताराक कितें सांगलां असो म्हाका विचार कोत्तात. एका म्हणटा ते पाटो सार रावन ओ सोबे माजार जेजूक परगटप लॉस ऑफ न्हू. आनीक म्हाका आनी तुका घडये सगळ्या वस्तूची खबर करूंक टायम आहा, पूण जेजूची खबर, जेजूची बरी खबर परगटूंक ओ हे व्हेले ल्हान ल्हान घडयता आनी कोत्तात, आं थोडीं जाणां कोत्तात आनी दुसऱ्यांनी म्हाका सांगलां तांचे बद्दल, पूण सगळींच काय आमी. आनी एक गोश्ट पळयात, जेजू ह्या संवसारांत परगट जाता तुजे वरवीं म्हजे वरवीं, आनी तुमचे वरवीं जेजूची बरी खबर जायती परगट जाल्या. जे बरेपण ह्या समाजांत आहा तुमी क्रिस्तांव म्हूण कोत्तात, कित्याक आमचो भावार्थ बऱ्या कोरण्यांतल्यान दाखोड जावंक जाय. बरी खबर आमी आयकता, बऱ्यो कोरण्यो आमी कोत्तात. आतां ह्यो जेन्ना कोरण्यो कोत्तात कोण म्हाका थँक्यू म्हणटलो, कोण म्हाका वाकणटलो, हांव त्रासान पडटा तेन्ना कोण म्हाज्या आदाराक पावतलो, हें मनान धरून कोच्चें न्हय. आमी क्रिस्तांव मनशां आनी जेजूची बरी खबर अशें करूंक म्हाका आपयता म्हूण आमी करुया. बागयोन जाकोबाची चिटीन मेवता जेम्स 2:26, बोऱ्या कोरण्या विरेत भावार्थ मेलोलो, तर म्हजो भावार्थ जो हांव समरोमता तो बोऱ्या कोरण्यांनी दाखोड जावं दी. ही जावन आहा जेजूची व्हडली परगटणी. जायते पावटी हांवें तुमच्या कानार सादयलां, आज सोबे माजार पोत्तून सांगता, आज न्हू बोरें कोत्तेली मनशां सदांकाळ जेजूक आपल्या जिवितांत घोवाय दितेली मनशां कांसार जाल्या. कित्याक तांकां दिसता आमी जे प्रयत्न कोत्ता, एफर्ट्स कोत्ता, कांय बोरेपण दिसून येयना, कांय बोरेपण दिसून येयना. सो ती म्हणटा, कितले म्हूण आनी ट्राय कोच्चे फादर, कितले म्हूण आनी बोरेपण कोच्चे. हांव तुमकां व्हत्ता उत्पत्तीच्या पुस्तकान 18व्या आवेश्वरांत, सोदोम आनी गोमोरा आहा तांच्या वायटाक लागून तांचें निसणटण जावचें आहा. आनी आब्रहाम एके भाशेन देवा लागीं मागता, 50 बरो लोक आसल्यार निसणटण कोत्तलोय देवा, 40 लोक आसल्यार निसण. तो करून करून 10 लोकांच्या फुड्यान येता आनी म्हणटा 10 बरो लोक आसल्यार निसणटण कोत्तलोय, आनी देव म्हणटा ना. ही दुसरी गजाल की सोदोम आनी गोमोराक 10 पासून बरो लोक नासलो आनी तांचें निसणटण जालें. बट द प्रेजन्स ऑफ गूड पीपल इन दीस वर्ल्ड सेव्स द इवल वन्स फ्रॉम डिस्ट्रक्शन. बोरी मनशां तांचे आसणें, तांचें बोरेपण, तांचे बोरे खोबरेची परगटणी ह्या संवसारांत वायटव्यांक निसणटणांतली वाटायता. आनीक आनी कसलें कारण जाय आमकां इश्टानो. आनी शेवटाक पळयात, हांव एक पुस्तक वाचतालो आनी ह्या पुस्तकान न्हू जो कोण बरयता तो आपल्याक जेजूच्या टायमार घालता. आनी जेजू आतां बापाशी पोत्तून वेचो आहा, आनी जेजू बापाशी पोत्तून वेचो आसतना हो मनीस बरयणार जेजूक एक प्रश्न घालता आनी म्हणटा, जेजू तुवें कितलें बरें केलें, जेजू तुवें तुजी बरी खबर परगटली, आतां तूं बापा सरशी पोत्तून वेताय, कितें जातलें हे बरे खोबरेचें. आनी जेजू ताका म्हणटा, म्हजे शीस आसात ते परगट कोत्तेले म्हाका, ते परगट कोत्तेले म्हजी बरी खबर. आनी हो मनीस बरयणार आपल्याक तिंगा घालता आनी म्हणटा, पूण एकल्यान तुका नाकारलो जेजू, दुसरे दुसरे आसले पळय ते तुज्या कश्टांच्या वेळार पडून गेले आनी हांचेर तूं पातयेताय, आनी प्लॅन बी ना तुका, आनी दुसरो प्लॅन बी ना. जेजू म्हणटा,
हांव धाडटलो पवित्र आत्मो आनी म्हाका तांचेर पुराय विस्वास आसा. म्हाका प्लॅन बियाची गरज ना. आनी तुमी जाणा जेजूच्या ह्या विस्वासाचेर पात येवन पवित्र आत्म्याच्या बळान ह्या थोड्या जेजूच्या शिसांनी आख्ख्या संवसाराक ताका परगट केलो. आज जेजूचो शिस तूं, आज जेजूचो शिस हांव. म्हजे वरवीं जेजू ह्या संवसारांत विस्तारत वेता, विस्तारत वेता. प्लॅन बी आनी ना, ताका म्हजेर आनी तुजेर पुराय विस्वास आसा. ताचे बरे खबरेचे आमी परगटणार जाऊया.